Hello and welcome to all on Tasty Food Recipes cooking channel. If you are in the search of easiest way of cooking delicious food, then you are on the right place. आज तुमकां न्हू हेल्दी सूप दाखयता ते धाकटोसो एक बीटरूट घेवंक जाता तुमकां म्हणजे हांवें व्हडलो कापून घेतला आनी एक गाजर घेतला आनी एक एप्पल आनी सोदे खातीर एक टमाटर घेतला हे सगळें कापून हांव आतां मिक्सरान घालून घेतलें ना हितून कुकरान हे पळय एप्पल घातले आनी थोडीशी न्हू एक काळी मिरी घातला म्हणजे तुमची टेस्टाक लागून बरो येतलो थोडीशी काळी मिरी घालता तितून हांवें आनी एक टमाटर घेतलेले हांवें गाजर सगळे घालून न्हू हांव एक ग्लास भरून उदक घालता हितून कित्याक तितलें तर जायच पडटलें तुमकां उकडून आनी पळय एक चमचो भर मीठ घातलें आनी हाका बरें उकडून घेता एक शिटी घालून हांव ना म्हणल्यार 4-5 न्हू शिट्यो बारीक उज्याचेर काडटा एक शिटी काडून न्हू 4-5 शिटी बरें बारीक उज्यान घालून घेतलेले हे पळय बरें शिजला सारकें हांव हेका न्हू थंड करून घेवन मागीर हांव मिक्सरान वांटून घेता हेका घालून घेतलें न्हू उदक सेपरेट केलां आनी हें घेतलें आनी हेका न्हू सारकें मातशें थंड करून घेता प्लेटीन घालून आनी तुमी बेश्टे खावंक सोदना न्हू गाजर बीटरूट आनी अशें करून सूप करून तुमी पिवंक जाता आनी भुरग्यांक दिवंक जाता सारकें मिक्सरान घातून घेतलें न्हू आतां मातशें चाळून घेता कितें इल्लें तुमचें उरलें जाल्यार सुद्दां न्हू हें काडूंक जाता आनी इल्लें उदक घालून मातशें दाट लागता चड करून काय येता मातशें टमाटाची बिजां तुमकां दिसतलें नाजाल्यार कांयच जातचें ना सारकें हेल्दी सूप आसा एप्पल बीटरूट गाजर आनी टोमॅटो आमचे एक मॅगी कूप घालता हितून एकूच म्हणजे बेश्टे टेस्टाक लागून अशी तर खूप हेल्दी आसा ही बरी उकळी येयली न्हू सारकी एक जाल्यार आतां हांव बंद करता So guys, if you don't want to miss out any healthy, tasty and interesting videos, then please like, share and subscribe our channel and don't forget to press the bell icon for latest updates. Thank you.